लक्ष्मी गणपती जय माता पुढे बाय सर. सर सर ती वयतली यो ठीक आहे या. खासदार निधींतल्यान आमचे आदले गोंयचे मुख्यमंत्री आणि हर्बल पंचक्रोशीचे चेअरमॅन त्यांच्या स्कुलाक आज आमी एक 53 सीटर व्हडली बस दिल्या खासदार निधींतल्यान. कारण गेली कितलीं वर्सां शिक्षण क्षेत्रा भितर त्यांची संस्था कार्यरत आसा आणि एक बऱ्या तरेची संस्था ह्या सबंद परिसरा भितर परिचीत अशी, ज्याच्या भितर भरपूर भुरगीं, म्हाका दिसता आमच्या उत्तर गोंया भितर कांय जे व्हडले संस्था आसा तातूंतली तेंची एक संस्था आसा आणि ग्रामीण भागा भितर आसून सुद्दां एक बऱ्या तरेचें एज्युकेशन ती दिता. आणि म्हणून आमी खासदार निधींतल्यान वेगवेगळ्या स्कुलांक ज्यो बसी दितात जे आज तांकां दिले. खरें म्हणत जाल्यार खूब पयलीं तेंचें प्रपोजल आसलें. म्हाका दिसता गेले 1.5 वर्सां ह्या शाळेची मुख्याध्यापिका वयनी सदोदीत फाटल्यान लागताली की केन्ना दिता आनी त्यामुळे आज तो योग आयिल्लो आसा. हांव सरांचें आनी तांच्या सगळ्या शिक्षकांचें अभिनंदन करता आनी तांचे स्कुलाक, कारण ज्या तरेचो भितर सरतकच तेंच्यांनी उत्साहान म्हणजे पालक, भुरगीं आनी टिचर ह्या सगळ्यांनी मेळून एक बऱ्या तरेचो उत्साह हांगा दाखयलो. आनी एक नवीन एक बस, कारण तेंचे कडेन बसी आसात पण त्यात एक व्हडली बस जेणे करून एक एट अ टायम एक 53 सीटर आसा ती, पूण धाकटी भुरगीं आसल्यार एक 60 भुरगीं सुद्दां तातूंत वचूं शकतात. हांव तांकां शुभेच्छा दिता आनी तांच्यांनी म्हाका एक संद दिली की ह्या संस्थेक खासदार निधींतल्यान कितें तरी हांव मदत करपाक. आमचे राज्यसभेचे खासदार बाब सदानंद तानावडे हे राज्यसभेत ॲक्टिव्ह आसा, संसदेत ॲक्टिव्ह आसात हें आमी दिसतलें, आमकां दिसता, सगळ्यांक दिसता. पूण तितलेच ते ग्रावंडारूय ॲक्टिव्ह आसात. तांच्या योजनेतसून, खासदार निधीतसून जे दिणे खंय समाजा खातीर दिणे शक्य आसा ते प्रॉम्प्टली हेरून ते योग्य पद्दतीन वितरण करतात. तांचें हांव अभिनंदन करता. आमची शाळा ही तशी डोंगराच्या पठाराचेर आनी ताका लागून येणें वचणें हें भुरग्यांक, पालकांक तशें खूब क्लेशकारक जाता. बसीस आसात आमच्यो पयलींच्यो, पूण बसीस खूब शॉर्टेज पडटात आनी तातूंत ते हेरून ताणें ज्यो बसीस खरें म्हणजे स्कूल बसीस बी ह्यो ल्हान दितात, ताणें बरी 52-53 सिटराची बस दिल्यामुळे आमची एक खूब दीर्घ काळाची मागणी एक मार्गाक लागली आणि ताणें दिल्ल्या वस्तूचे पुरेपूर चीज, योग्य चीज, ताचो खंयच गैरवापर जावचो ना ही संस्था काळजी घेतली. तांकां परत एक फावट हांव ताणें दिल्या बद्दल कृतज्ञता व्यक्त करताच, पूण तांच्या वाटचालीन हांव शुभेच्छा व्यक्त करता. आदरणीय खासदार महोदयांकडे माझी ही मागणी सातत्यान गेले वर्षभर हांवें लावन धरलेली आणि केन्नाय तांकां फोन कर पहिल्या रिंगेक ते उखलतले. इतलो व्यस्त म्हणजे बिझी शेड्यूल आसतना सुद्दां तेंच्यांनी आमच्याकडे एक फॅमिली म्हणून पळयले आणि आज हर्मल पंचक्रोशी शिक्षण मंडळाक आमच्या भुरग्यांच्या सुखरूप प्रवासा खातीर तेंच्यांनी जी 53 सीटर बस दिली, आमची मागणी मान्य करून, त्याच्याबद्दल हांव शिक्षण मंडळातर्फे तेंचे मनपूर्वक आभार मानता आणि देव तांकां निरोगी दीर्घायुष्य देव अशी सदिच्छा व्यक्त करता.